होळीचा उत्सव आणि साळातले गडे आम्ही कसे विसरू शकता. हय, बिचोलेच्या तालुक्यात साळ असो गाव आसा, तितून गडे उत्सव कितली वर्सांच जाली लोक मनयतात आणि हो गडे उत्सव पळोवपाक गोंयांसूनच न्हू तर भारतभरांसून लोक हांगासर येतात. ह्या गावातले लोक जे आसा ते कितलेशीच वर्सां ही परंपरा जपून दवरल्या आणि तेचे जतन करतात. हांगासरलो गडे उत्सव हो एक प्राचीन काळातलो खेळ, ताका महादेवाचो खेळ म्हणटा. ह्या महादेवाचे गडे आणि ह्यांचो खेळ पळोवपाक एक नशीब लागता. ह्या वर्सा 2025 गडे उत्सव 14, 15 आणि 16 मार्चाक हांगासर जावपाचो आसा. तशेंच ह्या लोकांनी, ह्या गावच्या सगळ्या महाजनांनी एक अपील केल्या की जर तुम्ही 14, 15, 16 मार्चाक गडे उत्सव पळोवपाक येवपाचे आसा जाल्यार रातचे 9 ते 9:30 हेच्या पयलीं ह्या वातावरणान तुम्ही ह्या एरियेन तुम्ही येवंक जाय. 9:30च्या भायर गावान येवपी जितले रस्ते आहा ते सगळे बंद केले वयतले आणि तुमकां एंट्री मेळची ना. तशेंच ह्या गावाच्या लोकांनी अशें ऑब्जर्व केला की थोडे लोक हांगासर पियोन येता किंवा थोडे लोक हांगासर पियोन मस्ती करता किंवा हे वातावरण जे आसा ते भंग करपाचो प्रयत्न करता. असल्या लोकांनी एक तर हांगासर येवचे न्हू, ना जाल्यार हांगासर जर पियोन कोण सोराच्यो बाटल्यो बीन घेवन येयले जाल्यार हांगासरले गावचे लोक तुमचो सोरो कसो निवळपाचो तेजो अरेंजमेंट हांगासर लोकांनी केलेलो आसा. आताच्या काळान असली परंपरा जपून दवरपाक खूप कठीण आसा. ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतून एकूच गजाल सांगपाक सोदता की आमच्या गोंयान एक असो उत्सव जावप म्हटल्यार एक व्हडलीशी गजाल. इट इज हेरिटेज. जेन्ना आमचे पूर्वज हांगासर जे गडे उत्सव खेळटाले, हो जाका खेळ म्हणटा, तितूनसून खुबश्यो गजाली शिकपा सारक्यो आसा, पळोवपा सारक्यो आसा. ह्या वर्सा साळांतल्या गड्यांक तुम्ही सगळे येयात आणि एक्सपिरियन्स करात की आमची गोंयची संस्कृती कशी आसा. देव बरें करूं. माडा बैलो की रे शेपडी हालयता, शेपडेच्या तालात गड्यांक नाचयता.